संतोषाच्या उल्हासाने समोर या सोली आम्ही सोलमध्ये सोवानोत असो सदां जगवा देवा मायचो Alleluia, Alleluia, Morel Borgoduya. Alleluia, Alleluia, Morel Borgoduya. Kalkya bakya sosarachi Mare vorli udinairo Umarlik pornaco surya Somiche zotaro kamso Alleluia, Alleluia Morel Borgoduya. Alleluia, Alleluia Morel Borgoduya. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. आर्या भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशोनारां कशी आमकां मागता तेन्ना जेजूचे सोडवणेची आमी गोवाय जावूंक आसा आयचो फेस्ताचो विशय. मारिया सोडवणेचो वावर सुरू कोत्ता जाल्यार जेजू आपल्या जल्मा मरणा आनी पुनर्जीवनपणान सोडवणेचो वावर सहकार करता. मारिया बापाच्या उल्याक वय म्हणून देवान फॉर्मायलोले मिसांव ती फुडें व्हरता. देवाचे मिसांव खान मात्तली जाल्यार अडचण्यो त्रास भिरांत मरण एका उतरान खुरीस आमकां मेळटा. सोडवणेचे आमी गोवाय जातले जाल्यार खुरीस आमी आपणावंक जाय. बावतिस्मा वरवीं पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमकां मागल्यान तर ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूक स्वतान काळजीदारपणान एकचारान देव भिरांतीन आनी मोगान ताचे सोडवणेचे गोवाय जावंक ह्या मिसान बोळ मागतना पिलेनचे आख्खे फिरगोस दिरादीक जेजूचे मिशोनार जावंक आनी सोडवणेचे वावरान मिसोल जावंक आमकां बोळ मागुया. आणि विसान पावते बरी वांटेक्यांच्या खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमी जण एकलो जावन आसा एक मिसोनार जेजूच्याच बोडाचेर पातयेवन जिवीत आमचे फुडें वचचे बुदीक फुडें आमचे बोडाचेर आमी पातयल्या देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षण दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गिन्याव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो पवित्र प्राण. हे पासो भागां सुद्दां आंकपा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती कोरात मर्थातून मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत को काकूत काकूत को सौम्या काकूत को
kakut Krista kakutku Krista kakutku Somia kakutku kakutku देवाक महिमा देऊन देवाची महिमा या वेळार आमी गावया. Moima deva kosorgi Moima deva kosorgi Anisha bitaja ista sosari Anisha bitaja ista sosari Moima deva kosorgi Moima deva kosorgi Soles fora deva Solicharaya Sorbodveda deva papa Moima deva kosorgi Moima deva kosorgi Amin tuka namaskar gotam Amin tuka nivasta Tuja duroi bhavapasa Amin tuka vakanta Moima deva kosorgi Moima deva kosorgi Somia Jesu Krista Papacha eklas puta Somia deva chesheli Tu संसाराचे पाप काटा आमची काकूत को तुम्हा बचा उजव्यार बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे Moima deva kosorgi Moima deva kosorgi Powitak mię sangati Deu Bapaci moimi Jesu Krista Eklosu povit Eklosu Ishvor Eklosu Pormeshvor Eklosu povit Eklosu Ishvor Eklosu Pormeshvor हे विसाची मांडावळ करता मोयकाबाडो नॉर्थ आनी सावथ तशेंच वोलबाडो ईस्ट एंड वेस्ट ह्या समुदायाच्या सगळ्या कुटुंबाचेर पेदार सायबिणीन आपलो आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस सगळो जाता आपल्या लग्नाचो दीस तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो आनी भोव करून आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात ताका बेगीनूच बरी करूंक सायबिणीची मसत आमकां मागुया. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा
भोवभाग्यवन आंकवार मरेक आमी एस भोक्तीन मोन दिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोलली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर आमच्या सुमिया तुज्या पुताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासनच्या सासना Amen. मुन्नेच्या पुस्तका बेले वाचप. एक शेगोणी अस्त्री कोणाक मेळत मोतयां परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो सगळ्या तिच्या जिवितांत. ताका नुस्कान न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लोन आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मिनोतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उकडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ते वस्तोरीक वाकाणणी फावो. तिच्या हातांच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवट्याशी तिच्यो कोन्यो तिची वाकाणणी करूंक दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. माई मोगान म्हाका सोडय सोर्वेस पोरा. माई मोगान म्हाका सोडय सोर्वेस पोरा. सगळीं म्हणया माई मोगान म्हाका सोडय सोर्वेस पोरा. सोर्वेस पोरा हांव तुका शरणा येता. म्हाका कधीच लोचे घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. म्हजे विनवणेक कांदी बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये. माई मोगान म्हाका सोडून सोर्वेस पोरा. तूं म्हजें घोडो तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें घोडो खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय म्हाका फाटा कर. माई मोगान म्हाका सोडय सोर्वेस पोरा. चोरया मारलोल्या जालांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवना. सोर्वेस पोरा
विश्वासी देवा म्हाका सोडून पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा तूच म्हजो देव होच म्हज्या काळजाचो उल्हास तुज्या हातान आसा म्हजें जिवीत म्हाका पिडा पिडितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार माई मोगान म्हाका सोडून सोर्वेस्परा तुजी भक्ती करतोलाय तुवें निर्मिलेले तुका शरण येतोल्याक तुवें फावो केले केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगल्या मनशां दोळ्या मुखार माई मोगान म्हाका सोडून सर्वेस्परा तर दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप बाबा भयणीनो ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें सुमिया इस्रायेलान तूं आतां नव्यान राजवटकी स्टापूंक वेताय जेजून तांकां जबाब दिलो बापान आपले पोदवेन नेमलेलो काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना पूण तुमचेर देंवतल्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुसल्यान सगळ्या जुदेवान आनी सामारियेन आनी संवसाराच्या शिमाचेर पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात हें सांगल्या उपरांत ते पळेतात आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो तो चोडटाना आपले दोळे सर्गाक लावन ते थंय आसले अवचीत दोग मनीस दोवूय आंगोस्त्रां घालून शिसांक दिश्टी पडले आनी तांणी म्हणलें गालिलियाच्या मनशांनो तुमी अशें स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तोच पत्तो येतलो देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार उद्गार Soy sorvesvorat, soy sorvesvorat. Utramude tacive, eva tucia pustokate. Meglio казаться кучили, но я живан не мочене. Soy sorvesvorat, soy sorvesvorat. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासो
तुमचे सोबे आसूं लोका परमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या तो नाजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो आनी आपले सुवाळे प्रमाणे सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास बाखणाराचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक घुसयतना अशें बरयल्लें आसा तें ताका मेळ्ळें. ताणें म्हाका अभिशीत केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका दिवंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमाक सांपडल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचें वरस कोडीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोळून ताणें सेवका कडेन परत दिलें आनी बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलेले आसले. तेन्ना ताणें ताका सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लेगीत जें तुमी आयकलां आयज तें खरें जालें. आनी सोमेस्त ताका शाबासकी दिताले आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता मोगल बाबरिणू रॉकी मार्सियान म्हणलोलो एक अमेरिकाचो बॉक्सर आनी पयलेच फावटी जेन्ना ताका ऑलिंपिकाक गोल्ड मॅडल मेळ्ळी, वयर गोल्ड मॅडल दाखोवन मळबाक दाखोवन तो रडूंक लागलो आनी खूब रडूंक लागलो. आनी भायर हे भाशेन ग्रावंडाचे भायर ताका एक पत्रकार मेळटा, इंटरव्यू घेता ताचो आनी विचारता ताच्या लागीं, कित्याक तूं इतलो रडलो ही गोल्ड मॅडल वयर दाखोवन? आनी तो म्हणटा, ही गोल्ड मॅडल जावन आसा म्हजी आवयक. म्हजी आवय आयज हे संवसारांत ना, पूण तिका लागून ही म्हाका आयज गोल्ड मॅडल फावो जाल्या. आनी तो मागीर आपल्या जिविताची काणी सांगता, कशे भाशेन बापायच्या मरणा उपरांत आवयन नाक्षे जुरोवन 5 भुरग्यांचो सांबाळ केलो. आनी जेन्ना म्हाका तिका गमलें की म्हाका बॉक्सिंगाची चड ओड आसा, सगळें ट्रेनींग दिवपाक म्हजी आवय वावुरली. म्हाका बॉक्सिंग एकेडमीक घालपाक जे पयशे जाय आशिल्ले आपल्याचे भांगार पासून विकून पयशे पासून दिवन म्हाका ट्रेन केलो. आनी जेन्ना तिका हांवें सांगलें की म्हाका ऑलिंपिकाक रेप्रेजेंट करपाक आमचे अमेरिकाक रेप्रेजेंट करपाक अमेरिकाक बिसून ऑलिंपिकाक बिसून काडला, तेन्ना ती खुशाल जाली. पूण तिणें म्हणलें, पुता हांव घोडी तुजे हें बराबर बॉक्सिंग पळोवंक आसची ना ऑलिंपिकाक, कित्याक म्हाका कॅन्सर जाला आनी हो कॅन्सर निमाणे स्टेजीर आसा आनी डॉक्टरान सांगलां आनी थोडेच दिसांनी हांव मरतली. आनी खरेंच म्हगेलो बाब न्हू, रॉकी जेन्ना पयली फावटी ऑलिंपिकाक गेलो ताका थंयसर रावंक मेळूंक ना, ताका थंयसर आपली आवयक व्हरूंक मेळूंक ना, कित्याक ताची आवय सोंपलोली. आनी हाकाच लागून तो ही पयली आपली मॅडल आपली आवयक भेटयता. म्हगेलो बाब न्हू, आमी जाणा आमकां सगल्यांक आवय एक गरजेची. आनी आयज जेन्ना हो विशय आमी नियाळटले हांव मारये भाशेन पवित्र आत्म्या मिसिनोरा कशी आमकां मागता तेन्ना जेजूचे सुडवणेचे आमी गोवाय. एक मिशनर म्हणल्यार कोण सांगू? एक मिशनर म्हणल्यार एक मनीस कोणूय जावं येता, तो पाद्री ओ माद्री ओ गृहस्थ पासून जो वेता जे सुवातेर जंय जायत्यो आडगोडगायो आसात, लॉट ऑफ चॅलेंजीस, आनीक तो ह्यो कोश्टांक आडगोडायेंक फुडो करता. कित्याक तो जाणा जो वावर तो करूंक येता तो वाव देवाचो, ताजो बाद न्हय. आनी आयज आमचे इंदीन शेनो मिशनर जावप म्हणल्यार खरेंच एक कठीण, कित्याक हे BJPचे आसात वा सरकाराचे आसात ते अदीक त्रास करतात आमकां, वो करून क्रिस्तांवांक वा दुसऱ्या धर्माचे लोकांक, मायनॉरिटीज. तर आयज जेन्ना जेजू शेनो आपलें पयलें हांव म्हणटलो आसलो, जेजू पयलो आपलो शर्मांव करता. They say this is one of the shortest sermon of Jesus.
कितें करता तो तो ल्हान व्हड जाल्लो आनी आपले संवये प्रमाणे सोनवार दिसा देवस्थानान वयता. आनी थंय मुगळ बाब न्हिडो इजायस प्रवादाचे पुस्तकाचें पुस्तक ताका दितात आनी थंयसर तें पुस्तक तो उसयता काडटा आनी हीं उतरां तो वाचता. ताणें म्हाका अभिशीत केला, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका दिवंक, कुद्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचें वडस कोडीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी म्हणटा जेजू हें सगळें तुमी वाचलां आयकलां तें खरें जालां. कित्याक हेंच करूंक हांव ह्या संवसारांत आयलां. आनी हें सगळें करूंक शकना जेजूक जायते जायते त्रास पडले. कोयद्यांक सुटका दिवंक, कुद्यांक पट्टून नदो दिवंक, ताचेर जुलम घातले की ती तो सोनवारा दिसा हें सगळें करता. मागीर तो देव म्हूण ताचेर जुलम घातले आनी भाशेन मुगळ बाब न्हिडो जायते त्रास जेजूक सोंसचे पडले. पूण हे सगळे त्रास सोसूंक ताका कोण बोळ दिताली? ताका बोळ दिताली फकत ताची आवय. दुबावना ताचो बाप ताचे बरोबर आसलो, पूण संवसारांत मुगळ बाब न्हिडो आवय ताका मारिया बोळ दिताली. आनी ही फोट जाल्यार तुमी पळयात जेजूच्या मुख्य गोडितांनी मारिया ताचे बरोबर आसली. Mary was present with Jesus at the most crucial moments of his life. जावं जोल्म घेतना कोणेंच ताका सुवात दिवंक ना. जुजेक आनी मारियेक कितल्या दारांचेर मुगळ बाबून ताणें मारलें, कोणेंच ताका दार काडूंक ना. आनी असल्या वेळार ती काळजी घेता आनीक गोरवाच्या कोट्यान मुगळ बाबून जेजूक जोम दिता. मागीर तुमी जाणा जेन्ना जेजूक जोम दिता तेन्ना एके राती एक बुडवो गाब्रियल बुडवो जुजेक सांगता, आतांचे आतां हे राती उठ आनीक तुजे आवयक बालकाच्या आवयक घे आनी वच, पळत वच, इजिप्तांत वच. आनी ते राती आनी त्या दिसांनी न्हू मोटोर आसूंक ना, कांय आसना, पूण चलून मारिया आनी जुजेफ येतात जेजूचो जीव राखपाक. कितले त्रास. आनी मागीर जाणा जेन्ना जेजू वाडलो तेन्ना आसतना जायते फावटी जेजूक हे भाशेन धरूंक येताले, जेजूक धरून हे भाशेन मारूंक चिंतताले. पूण आमकां मेळटा जायते फावटी मारिया ताच्या दुसऱ्या भावंडां म्हणजे अदर काजन्स आमी म्हणटा भावा भयणांक घेवन जेजूची खबर घेताली. आनी व्हडल्यांतली व्हडली कोरनी मारियान केली ती म्हणल्यार जेन्ना जेजू आपलो कुरीस घेवन चलता, मारिया मुगळ बाबून जेजूक सांगात करता. तुमी जाणात जेजूक आसले 12 शीस. हे सगळे 12 शिसां मदले एकलोच रावलो, हे सगळे गेले पळून. जुवां म्हणटा तो. आनीक आमी जाणा कुर्साची मुडी मारिया उबी आसली. भूंय काम जालें, गुळगुळ मारलो, पावस वादळ आयलें, पूण मारिया मुगळ बाब न्हिडो हालोंक ना. शी स्टूड देयर फर्म. आनी आयज जेन्ना पियेदार सायबिणीचे आमी नदर मातो तेन्ना आसतना आपल्या पुताक ती आपल्या खांख्यांक घेवन एक रोडकुली कशी ती आमकां दिसता. ना, शी इज नॉट अ वीक वुमन. आय वूड से शी इज अ करेजियस वुमन. ती मुगळ बाब न्हिडो खरेंच धिरादीक आनी बोळवंत. आनी आयज ती आमकां जण एकल्याक हेंच सांगता. आनी भोव करून ह्या म्हयन्यांनी जेन्ना इतले त्रास आमी काडल्यात, ती आमकां म्हणटा भियेनाकात. जे भाशेन हांव म्हज्या पुताचे बरोबर आसली कोश्टांनी, ते भाशे बरोबर हांवूय आसा. कित्याक म्हज्या पुतान कुर्साची मुडी म्हाका दिल्या तुमकां, तुमचें राखण करपाक, तुमचो सांबाळ करपाक. आनी सर आमी जाणा फाल्यां आमी आमच्या आल्वांचें फेस्त कोत्तले. आनीक फाटीं आमी एक विडियो घातलेलो युट्यूबार तो आसा. अशें म्हणटात मारिया मुगळ बाब न्हिडो खंय ओतम्यांक पुर्गोतोरींत आसा ताका ओतम्यांक व्हरूंक मारिया पयली येता. मेरी कम्स फर्स्ट टू टेक द सोल्स विच इन पर्गटरी. आनीक खंयच्या दिसाक ती वता
जावं क्रिसमस वा जावं मुकी जे दीस आसा जेजूचे त्या दिसाक मारिया उर्गोतरीन दिता ह्या वतम्याक व्हरपाक. तरिसानो आमची माय मारिया आमकां सोडिना, तेचेर आमचो भावाद वाडोवया. आनी व्हडल्यांतले व्हडलें हातेर म्हणटात ती जावन आसा तेर्साचें. तेर्साचे मागण्या वरवीं सावन आमची फामिलीचे बांदपास गोड जाता. तितलेंच न्हय, देंवचाराची पदवी आमचे फामिलींत उणी जाता. द मोर यू प्रे रोजरी टुगेदर, द मोर द इवल इन्फ्लुएन्सीस ऑन आवर फॅमिली विकन्स. तर पयले सुवातेर तेर्साची मोगडसानो मोग आमच्या कुटुंबांत हाडुया. कितली पासून बिजी आसल्यार पासून आमी जाणा आमी जेवता आनी न्हिदूंक वेता. जादी पाटी तुमी म्हणटली फादर आमकां टायम ना तेस करपाक, कितलीं कामां आसात. जरी तर तुमकां जेवपाक टायम आसा, 15 मिनटां तेस करपाक कित्याक टायम ना तुमकां. तर केन्नाच सांगू हें तेसाची मागणी तुमी सोडचे न्हय, दिसपटी तेस करात. हें पाप साहेब आमकां सांगता. आनीक साहेबान खूद आपल्या जिवितान आमकां सांगलां, जितले पाटी दिसती पडली कोंत घेवन सांगताली तेस करात, प्राचीत करात, मागणी करात. आनी दुसरी वस्त मुखार बाबून ती आमकां सांगता ती म्हणल्यार देवाचे पदवेचेर पातयात. ऑलवेज बिलीव इन गॉड्स पावर. मॅग्निफिकात हातून आमकां मेळटा. मारिया देवाची तुस करता, कित्याक व्हड व्हड वस्तू म्हणटा मारियेन देवान आपल्या सोबें केल्यो. आनी खरेंच देव आमचे सोबें व्हड व्हड वस्तू करतलो जेन्ना आमी आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घालता तेन्ना. तर पेदर साहेबांची आयज जेन्ना आमी परब समरुमता ती आमच्या बरोबर आसा. भोव करून ह्या दुकांत, ह्या कोश्टांत इतले आडकुडे आमकां आसा, तितले दास्ती आमकां आसा. आमच्या कामाची धंद्याची कितें जातलें फुडाराक येवचें नासतना मारयेचेर आमचो बाबाद ठेवुया. आनी ती आमकां आमचे बरोबर आसा, तीच आमकां वाट दाखयतली. तर तिचे भाशेन खालचीदार मिशनरां आमी जावंक, पवित्र आत्म्या वरवीं आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक आमकां देवाची मजगती आमी साथ मागुया अशें सांग. बिरावया. देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान. आमचो जबाब कसो सगळीं आमी ताका सतमंता म्हणया. सतमंता देवाक देवाक सोड पुत्र पदवीदार बापा, बापा, स्वर्गांत तुमचे रोसनाराक आनी ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या तो तो पवित्रत्मे गोरवी गोड समलो आंकवा मरिया समलो बॉस ताणे कोस सोसले ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो तांकां पिलो. तो मेल्या मदीं गेलो. तिसऱ्या दिसा मेळटलो जिवन जाला. स्वर्गांत चडलो. स्वर्ग पवित्र देवाच्या बसला. थंय ताका जिवे आनी मेल्यांची मुसळी करतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भोगचे अधिकार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत. आमेन. आमची गोस आमची मागणी हे वेळार देवाक उबारुया. पिरगो सोबेच्या मुनयारांनी आपले जिवीत देवाक मानता तशें जियोंक आनी आपल्या हाता खाल आसलोले पोरजेक देवाचेर भावार्थ दवरून आपलें जिवीत जियोंक शिकूंक आनी आपल्या पोरजेच्या भावा भयणांक मारिया भाशेन पवित्र आत्म्यान भरूंक बरीं मिशनरां जावंक जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मेळटा बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आवयच्या कुसव्यान थावन ते मोरो पर्यंत दर एका मनशाक फावो तो मान आनी तांच्यो नीज गरजो ताका मेळूंक आनी ताच्या जिविताचेर जे आड वेता ते बंद करूंक राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांक स्वताचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मेळटा बापा,
आमकां दोळेन आयकून घे. आमची जायतीं भाव भयणां पिडेक वो कोरोना व्हायरसाक लागून दुयेंत आसात. ती बेगीनूच बरी जावंक आनी सोदपोस कोत्तल्या वैजांनी ह्या मारेकार पिडेक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक ह्या मिसान मागुया. विश्वासान मोगतो बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या गोची पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी मुणगे आवय बापायन पवित्र सोबेची शिकवण घेवंक आपले कुटुंब बावाटान गोट करूंक आनी बावाटाची फळां आपल्या कुटुंबान आनी पवित्र सोबेन दिवंक मारिया भाशेन बरे गोबाय जावंक मागुया. विश्वासान मोगतो बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आयज परब समोर तोल्या पिलेंच्या समुदायांनी सदांच दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान बोल्लोले आनी खालतिकायेचें जिवीत जिवंक तशेंच जेजूच्या संबंदान वाडोवंक आमची भेटोवणी जेजूक करूंक आनी ताका परगटूंक सदांच आयती जावंक मारये भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशोनारां कशी जावंक जेजूचे सोडवणेचे गोबाय जावंक मारिया सायबिणीची मजत मागुया. विश्वासान मोगतो बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्यो आनिकूय गरजो आमी ओगेपणान देवा मुखार घालुया. विश्वासान मोगतो बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. बोदळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यान ताचेर आस्वाद घाल. तुका तावी आमचे गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Sporak Betulia, amche dole ubaru, Deva Hallelujah, amche gali subaru, Deva Hallelujah. Boga sarkosa, Samogu Boguya, Dolia tusians bore pona, Altaulia soria dana, Sathiro princata amka, Cibidio pikara pena, amce donato baru, sorbes fora Betulia, amce
सुबारू देवाचा मिळूया ताच्या मोगासारकोसा आमचा मोगुया. अशी बा म्हणून आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घ्या. देवा आमच्या सगळ्यांचे बापा मनीस जाल्यार तुजे एकल्याच पुतान आंकवा मरितान जल्म घेताना तिचे आंकवापणी बाडूंक ना पूण बिचे तोरेन तें पवित केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनच्या सैम्या वरवीं आमकांय आमच्या पथकांतली निवारून तो पवित करूं आनी अशें आमची बेडून तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे हासो तुमची सोवे आसो आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय मोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर पवित्रा आनी सासूच्या देवा सव काडी आनी सव टायम तुका दिन वासूंक फावो ओ काय तो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. केदार सायबिणीक आमी आयज नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता तुजी किती पुरगुट्टा. आपल्या अंकवापणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्तीक प्रकाशणे संवसाराक पांगितलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताजे विशीं देवदूत आनी सुर्गेचो सगळो दलबार तुजी तो मोहिमा वाखणटा. तांचे संगती आमचेय ताळो मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता. Olbarato सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरभरला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गीय तुका जोयचो सर्वेस्पराचे नावे घेता ताका जोयचो. बापा करून सुपवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक मेळच्या ती तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पर्यंत जेवण जातच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें उडासा खुरात. बाबार्थाचो खूर परगोटुया. सोम्याचे सूत तुझे मोडून आमी समोरून तुझे पुनः जीवन आमी परगोटा. तुझ्या हेड्याक आमी आजवेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर बिस्तर आयले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलीप नेरी आमचे गौरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनरुज्जीवनपणाचो बरवा सुदूर मेल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसवडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची गांठे जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांगपा मरे देवाचे माय संगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन धर्मता आनी सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासुटी सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका रासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच मारे भाशेन देवाचेर पदवेचेर पातयेवन खालचीदार मनशां जावंक हे भाशेन मिशनरी जिवीत आमचें जिवूंक ह्या संवसारांत कश्ट आडकोडी मदें देवाची मसूत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तडलेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पर आसय वाड्यांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सगळ्याच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारात जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी दया काकलो तीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाचे सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळताचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय पावणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेले संसाराचे काटेले आमची काकूत काकूत देवाची शेले संसाराचे काटेले आमची काकूत काकूत देवाची शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून नकत हांव शेंगवेदा ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ट हाडिना जावंक पूण तशी काकूत म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाकी आनी नकत दिवं. हो जन आसा जिवो जेजू जाणें आपली आवय आमकां दिल्या ह्या संवसाराच्या जिवितांत संवसारीक जिवितांत कोश्ट आडकोडे मडें चलतना तशें जेवणांत तुमी सगल्यांक सगळ्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजें जितेवरचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिरा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सोगले रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुवें आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक
बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वडवीन. आमेन. रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमचे मोगाळ बापा, भाग्यवन आंकवा मरे चौगडास करून सगळीच्या जिवीत देतल्या जेवणात आमी वांटो घेतला. हेच आंकवार मयेच्या आनी सगळ्या तुझ्या भक्ताच्या सांगाता सासणेच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पाव म्हूण आमी घालतेपणी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मातशें बसया. सगळ्यांक तुमकां एक कुशाल बरी परब हांव उडयता. हॅपी फिस्ट टू एवरी वन. आमी जाणा ही परब मातशें दुसरे भाशेन आमच्या फिरगोशीन विथ मास्क, सो कोणाकूय विश करूंक जायना नमस्ते म्हणपाची. तर साहेब माय आमचे बरोबर आसा, भियेनाकात. तुमच्या कुटुंबाचेर ती आशिर्वाद घालूंक हांव दिनवासूंक सोदतां कांय मनशांक जाणी जायतो आमकां आदार दिला ह्या पुर्बेच्या सुमयार. पुलीस खातीर आमच्या सांकिस्तांव आमचो राकेश आनी फ्रांसीस ताकाय बी दिनवासता बूक करून फ्रांसिस्काक ताणें डेकोरेशन घातल्यो, लायट्यो घातल्यो, दुसरो जायतो आदार आमकां केलो. हे पासत पोरसूक दिनवासता थँक्यू. आनीक रोजी आनीक पियेदाद आनीक सायबिन्या तांणी डेकोरेशन केलां ऑल्टराचें दुसरें. हे पासत आमचे कोयराचे वांगडी आयज तिनूय कोयरांक ते आसतले, डॉमिनीक, आबिला आनी आल्सिना. देवा तांचेर आशिर्वाद घालूंक. तशेंच आमचे मिडिया मास कम्युनिकेशन्स झेवियर आनी एडम तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. आनीक कोणाकूय थँक्यू म्हणपाचो उरलो जाल्यार हांव आदी फुडेंच दिनवासता. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. फुडल्या आयताराक क्रिस्तरायाची परब. आमी जाणो आमकां आमचो भायल्यान स्टॅच्यू आसा. तर एकूच मीस आसतलें फुडल्या आयताराक 7 वरांचेर भायल्यान. तर आमकां व्हडलो कंपावंड आसा तो आमी सेफ सोशल डिस्टन्स करून आमी बसतले हांव. तर एकूच मीस फुडल्या आयताराक 7 वरांचेर. आनीक फाल्यां आल्माचें फेस्त म्हणटात पिल्यांची आल्मा खोर, ताका लागून आनीक आल्मांचे पासत मागूंक आमकां संवय आसा आमच्या आदल्यांची. 7 वरांचेर मीस येतले इगोजीन. उपरांत आमी सिमतेरींत आमच्या फोंडांचेर आशिर्वाद घालतले. हांवें सांगलोलें आयज आमी पिक्चर रिलीज करतले म्हूण, पूण कांय कारणाक लागून तें जावंक ना. पूण आमी तें रिलीज करतले 8 तारखे डिसेंबराचे सायबिणीच्या फेस्ताच्या दिसाक. फस्ट सायबिणीच्या फेस्ताच्या दिसाक ते आमी रिलीज करतले. आनीक ह्या वर्साक आमकां सायबिणीची मुर्ती व्हरूंक मेळूंक ना. बॅट आमचे घरांत जावंक ना. तो दीस जावन आसा एक दीस जेन्ना सायबी माई दिश्टी पडली आनीक तिणें म्हणलें हांव जावन आसा इमाकुलेट कॉन्सासांव, इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. तर कितें भाशेन मागुया. आनी तुमी जरी तर सायबिणाची इमाज पळयल्यार इमाकुलेट कॉन्सेप्सांव सायबिणीची तिच्या पांयाच्या थोडाक तिणें सोरपाक माडयला. हें दाखयता की वायटाचेर ती जैती बंद जाली. जरूय हें वायरस एक वायट कशें आमी दवरता तिची मोजत मागुया बेगीनूच हें वायरस बंद करूंक आनीक वॅक्सीन सोदून काडपाक. तर त्या दिसाक आमी आमच्या घरांनी तीच एक सायबिणीची बॅटाची मागणी करतले हांव. आनी उपरांत हें पिक्चर जें आमच्याच फिरगुसकरांनी काडलां पळय अबावट 45 मिनिट्स तें आमी पळयतले. पूण आयज 5 वरांचेर एक तुमकां प्रोग्राम आसा फिल्मी गितांची सांज. आदल्या पिक्चरांनी कांतरां आशिल्लीं ती आमची थोडींच कांतोरीस म्हणटलीं आनी तें तुमकां आमच्या युट्यूबाचेर पळोवंक मेळटलें. तर 5 वरांचेर 1 वराचो प्रोग्राम आसतलो. तुमी घरांतूच रावन आमचो प्रोग्राम पळोवचो. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
सोयपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार हांव हे मिसाक वॉलंटियर्स आसलोले ताकाय बी थँक्यू म्हणटा तुमी जाणां जायतो काम ताका पडटा आतां इगोज मिस जाल्या उपरांत ताका इगो साफ करपाक जाय मॉप करपाक जाय सॅनिटायज करपाक जाय तो ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा कुमऱ्याव आनी दोन स्वातांचेर वांटलेले हांव भायल्यान ते वाटेन जर वयर कोण आसात तांणी हे वाटेन देंवन वचें आनी हे वाटेन कॉरिडॉरान आसात तीं भायल्यान आनी हे वाटेन आसात तीं हे वाटेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमची सोय सोपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Moko Jesu, yo tu yo, Baba boarding back Tokyo. Kasatacho, Ramukyo, Jivitamche bodukyo. Moko Jesu, yo tu yo, Baba boarding back Tokyo. Kasatacho, Ramukyo, Jivitamche bodukyo. Gotai tuji di tudi, Uzona kahar tuji, Soto suzo amgani, Favati plibolai Gotai tuji di tudi, Uzonam kahar tuji, Soto suzo amgani, Favati plibolai Piedad zaibinam chimai Tu amka sodan zai Batkan boru Talek sabrut Tu amka salinakai Tu am chimai Tu amka zai Tuce doia Kinam ce facut Tanam ci bagut Bukam ci nivot Tucea uskiar gyo sodas kilut Tu am ci mai Tu am kazai Tuce doial Ginam ce facut Tanam ci bagut Bukam ci nivot Tucea uskiar gyo sodas kilut